तुमची आयतारा खंय चेन काडून व्हेली, कितें जालें? मरे हांगा उबे रावले, हांगा अशेंच उबे रावले. कितल्या जाय? 8 वाजून 10 मिनटां जाली सकाळची. सकाळी. आनी नुस्त्याक लागून हांव उबे रावले रे बाबा. इतक्यान अशे येयले 2 जण येवच्यान भागांतले. अशे 2 जण येयले, एकटो देंवलो आनी एकटो गाडयेचेरच आसा. तेणें कितें म्हटलें, आगे मनोजालें घर खंय? हांवें म्हटलें अशें रे बाबा चला भितर येवच्यान. कोंकणी बी बरो उलयतालो. अशी बायलेशे न्हू, आतां गोंयकारा भशेन कोंकणी उलयली तेणें. आनी मागीर इतकें दिसतालें म्हाका मनोजालें घर खंय काय इतकेंच एकूच उतर. हांवें म्हटलें अशें चल बाबा भितर आसा तेगेलें घर. अशें म्हणटाच असो देंवलो तो तशें गळ्यान हात घातले, ते ओडून गेलो धांवून. आतां तेन्ना ओडलेले पळय, तेन्ना तोंडां कितें घालून आशिल्लें ते? ना हें आसलें, तोंड बरें आसलें. तशें न्हू, तोंड दिश्टी पडलें तुका? तो कोण तो? पूण हांगचो तो? हांगचो म्हूण कशें कळटलें म्हाका? पूण तोंड दिश्टी पडलें. हेल्मेट बी घालून आशिल्लें? ना मागीर हेल्मेट तेणी धरलें तोंडाचेर. पूण तुगे चेन काड तेन्ना तो तोंड दिश्टी पडलें तुका? बरो बी आसा लांब. पूण हांगचो न्हू तो? तूं केन्ना पळोवना तूं पळय? ना तेका आनी तो मनोज म्हणटा कोण? म्हणून म्हणटा तो फाटल्यान घर आसा. आनी चेन काडले आनी गेले ते? हय गेले, फास्ट गेले. मागीर हिजो चेडो आमचे ते देराचो चेडो येयलो हांगा, कित्याक बॉम्ब मारता कितें म्हणून. आई गे म्हणून मोठ्यान हें केलें न्हू, तेन्ना धांवून येयलो तो. पयले ते धांवले, फास्ट गेले. आतां तुमी हेजे बद्दल पुलीस कंप्लेंट केली? हय. आनी पूण ते कोण आसात अशें हे वाड्यार पयलीं केन्ना कितें जालें? ना हे फस्टच. आनी घरां बी चोरी जाले? हे पयली टायम जाला? हे पयली टायम जाला अशें. तुमी अशी सदां येतात ह्या टायमार रावतात काय केन्ना येता? चुकोन हांव घरांतल्यान भायरूच सरना. पूण तो कोंकणी उलयतालो? हय. मनोजालें घर खंयचें गांव विचारलें. कितले अशी आसतली तुमगेली ती चेन? 2.5-3 पवनाची आसा. आनी तेका गाठ आसलेली मरे सरपंच, लांब ती इतकी लांब गाठ मारलेली आहे. अशी घातली ती अशें धरली, ती अशी ओडली तेणी. तुका कितें जालें बी? पडली तूं? ना पडना. पुलिसांक सांगलें मगे? हय, पुलिसान सगळें बरोवन घेतलें. मागीर आतां 3 दीस जाले, पुलीस हांगा येवन गेले, कितें पुलिसांक मेळ्ळा कोण बी? हय. कशें कळ्ळें मेळ्ळें म्हणटा? काल एकटो पुलीस येयलो, काळो सगळो आसलो. ती आमची जाव आमची घेवन येयली आमगे घरा कडेन, पुलीस येयला म्हणून. मागीर तेणी म्हाका आगे वच काय मनीस म्हणून विचारलें, मोबायलाचेर फोटो हाडला ते. हय रे बाबा वच म्हटलें. वच. तूं वळखलें ताका? वळखलें. वच. आतां बरो गोड तोंडाचो, लांबच आसा. केन्ना घडली?